कोयराची पाळा सगळ्याक पावल्यात. वचत थंय कोयराच्यो राशी पळोवपाक मेळटात. आतां सध्या कोयर गोंय ते बेळगांव मार्ग जोडपी चोर्ला घाटार पावला. पुराय रस्त्यार सोऱ्याच्यो बाटल्यो, प्लास्टीक पळोवपाक मेळटा, जाका लागून सैमाचेर परिणाम जावपाचो भंय निर्माण जाला. आतां हो कोयर तडीक लागतलो काय आनीक कांय वर्सांनी लोकांक सैम सोडून कोयरच पळोवपाक मेळटलो काय, हो एक मोठो प्रस्न. पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट. गार्बेज प्रॉब्लम हो दिसान दीस वाडतूच आसा. शहरांत तशेंच गांवांनी, मेन रोडाक तशेंच इंटर्नल रोड सगळे कडेन आमकां गार्बेज दिश्टी पडटा. आनी हो कचरो जो आसा तो कोण उडयता हें आजून पर्यंत कळूंक ना. लोकूच उडयता आसतले. सरकारूय प्रयत्न करता हो गार्बेज काडपाक, पूण आजून पर्यंत तांकां यश अशें मोठ्या प्रमाणान मेळूंक ना. पूण हो जो प्रॉब्लम जो आसा तो दिसान दीस वाडत आसा. आमी सद्या आसात चोर्ला घाट आनी मेन रोड हो बेळगांव वचपी, गोवांतल्यान बेळगांव वचपी, बेळगांवांतल्यान गोंयान येवपी हो मेन रोड. आनी हो जो रस्तो आसा तो खुबशे लोक यूज करता गोंयानसून बेळगांव वचपाक, तशेंच गोंयान येवपा खातीर. आमकां आतां पळयतात की हांगा एक हें आसा, रस्तो बरो आसा, सगळे कडेन झाडां आसा आनी म्हादय वायल्ड लायफ सँच्युरी आनी ही कनेक्टेड आसा हांगासर. आनी आमकां हांगाय आतां कचरो दिसपाक लागला. सगळे कडेन बियरचे बॉटल्स, प्लास्टीक कप्स, तशेंच काची बॉटल्स सॉफ्ट ड्रिंकाचे फोडूनय उडयल्ले आसा. आनी फुडें सामकी घाणूय पसरल्या. कसली ती कळना, एक जनावरूय मेलां आसतलें. पूण अशें जावपाक जायना की जंगलानूय आतां आमकां कचरो दिसपाक लागला. हे बरी गोश्ट न्ही. तातूंत पंचायत आतां हांगासर खंयची लागता ही आमी एग्जॅक्ट सांगूं शकना. सुर्ला पंचायत काय केरी पंचायत ते प्रयत्न करता आसतले. पूण लोकांनी सांबाळपाक जाय की ही एक म्हादय वायल्ड लायफ सँच्युरी. हांगा जनावरांय खूब आसा ह्या वाठारांत. आनी ह्यो जर असो कचरो उडयलो तेंचेरूय तेजो परिणाम जावपाक शकता. हांगा वागूय आसा म्हणटात, सगळे बाकीचीय जनावरां आसा. पूण अशें कचरो करून हे जे आमी सैम आसा ते इबाडपाक जायना. ताचेरूय तेजो मोठ्या प्रमाणान इफेक्ट जावपाक शकता अशें कचऱ्याचो. आनी फाटीं आमी पळयल्लें की वयर जे जंक्शन आसा, जे बॉर्डर सोंपता थंयूय कचरो केल्लो लोकांनी. आतां सकयलूय मेन रोडाक केल्लो आसा. अशें लोकांनी करपाक जायना. जे ट्युरिस्ट दर आनी कोण ट्रॅव्हलर्स ह्या वाटेन हे करता, ट्रॅव्हल करता, तांच्यांनी जो कचरो आसा तो आपल्या बरोबर घरा वचून दुसरे कडेन डस्टबिनान घालपाक जाय. तेन्नाच हे जे वाठार आसा, जे जंगलां आसा ती साफ उरतली. शहरां तर सगळे कडेन आतां मेन रोड सगळे कचऱ्यांनी भरलेलेच आसा. पूण लोकांनी समजून ह्या वाठारांत तरी कचरो करिनासतना हे जो सैम आसा तो बरो पैकी दवरपाक जाय. एक सरकारान हांगा नियोजनूय केल्लें की हो जो एक स्पॉट आसा हांगासर, थंयच्यान पावसाच्या दिसांनी लोक खुबशे हांगा येता आनी हरशीं सुद्दां लोक येता. कित्याक तर हांगासून जो अंजुनेम डॅम आसा तेचें एक बऱ्यापैकी दृश्य हांगासून दिश्टी पडटा. पूण थंयूच लागींच सगळे कडेन बियरचे बॉटल्स, कचरो लोकांनी उडयल्लो आसा. अशें करपाक जायना केन्ना. कित्याक ट्युरिस्ट जे येता ते आमचे गोंयचे सैम पळोवपाक येता, न्ही काय कचरो. अशें जालें जाल्यार सगळेच कडेन ताचो इफेक्ट जातलो आनी गोवाचें जे एक आयडेंटिटी आसा, साफ गोवा, अशें आतां उरूंक ना. पूण सरकारान प्रयत्न करून ह्या जाग्यार तरी लोकांनी एक डस्टबीन हांगासर प्रोवायड करपाक जाय ह्या वाठारांत. म्हणजे जो पॉयंट आसा, व्यू पॉयंट म्हणटा ताका, थंयसर तरी एक डस्टबीन दवरून हे जो कचरो सगळे कडेन वता तो कंट्रोल करपाचो प्रयत्न करपाक जाय. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समरिता खणगांवकार आनी भक्तीपय बाळगी.